विलाप दुसरो आविसूर दुसरो विलाप. कितले म्हूण सर्वेस्परान आपल्या रागान शियोन शार काळुकान गुंठ लायला. इस्रायलाची मोहिमा ताणेन स्वर्गार थावन जमनीर शेवटिली. आपल्या क्रोधाच्या दिसा ताणे आपले मंदिर पुर्यान सोडून दिले. काकलुती विणे सर्वेस्परान जाकोबाच्या सगळ्या घोराब्यांचो नाश केलो. आपल्या रागाचे शिरांटीन ताणेन जुदाची धुवेची कोटां मोडून उडयली. ताणें जमनीर शेवटिली. राज आनी ताच्या कुंवरांक तांचो मान सारकोच उबयलो. आपल्या जळत्या रागान ताणें इस्रायलाचें सगळें बळ मोडून घालें. दुस्मान येतालो तेन्ना ताणें आपलो बोलीस उजवो हात पाटी काडलो. भोंवतणच्या सगळ्याचो भस्म करतल्या आकट्यावरी तो आपुणूच जाकोबा मदें उजो जालो. दुस्माना वयर आपलो धनू बागायलो. मोकूक आपलो उजवो हात हालयनासतना घोट धरलो. जी कोण ताचो संतोष आनी दादोसपण आसली तांकां शत्रू जाल्ले परी ताणें मारून उडयली. सियोनाचे धुवेच्या तोंबूचेर उज्या सारको आपलो खीव ओतलो. दुस्मान जाल्ले परी सर्वेस्परान इस्रायलाचो नाश केलो. सगळ्या राज मंदिरांचो भस्म केलो. तांची सगळीं कोटां मोडून उडयली. जुदाचे पोरजेच्यो दुखी आनी रोडणे ताणें वाडयली. आपलेंच खाशा मंदीर फुलां बाग जाल्ले भाशेन ताणें मोडून घालें. सियोनांत उत्सवाचो आनी सोनवाराचो उगडासपुर्यान सर्वेस्परान पुसून काडलो. आनी आपल्या क्रोधाच्या जाळान राजाक आनी यादनिकाक ताणें पाट वडली. सर्वेस्परान आपली वेदी सोडून दिली. आपल्या पवित्र जाग्याक तो कांटाळलो. ताच्या राजवाड्याच्यो वण्टी दुस्मानाच्या ताब्यांत ताणें केल्यो. उत्सवाचो दीस जाल्ले परी सर्वेस्पराच्या मंदिरांत जयकारांचो बोबाळ जालो. सियोन शाराची कोटां मोडून उडोवंक सर्वेस्परान निर्णय घेतलो. दोरी घेवन तांची लांबाय ताणें मेजून काडली आनी सोकटाचो नाश करी पुर्यान आपलो हात पाटी काडलो ना. असो कोटांचेर आनी बुर्याजांचेर ताणें संताप हाडलो. ती आतां सगळींच कोसळून पडली. ताचे दारवटे पडून जमनीर पुरवल्यात. तांचे हाडांबे मोडून तांचे कुडक्यान कुडके जाल्यात. ताचो राजा आनी ताचे कुंवर परदेसान पावले. सुमूर्तीची शिकवण दिवंक कोणूच ना. प्रवाद्यांक सर्वेस्पराचें दर्शन मेळ्ळोच ना. शियोन शाराचे मालगडे गपचूप जमनीर बसून आसात. तांणी आपल्या माथ्यार धूल उडयल्या. आंगाक साकाफोटें घालां. जेरुजाल्याची तरणाटी चेडवां आपल्यो तकल्यो बागावन जमनीक दोळे लावन भोंवतात. रडोन रडोन म्हज्या दोळ्यांक पुरो जालें. म्हजे पोरजेच्या निसणटणाक लागून शाराच्या रस्त्यांचेर भुरगीं आनी दुदाची बाळकां जीट येवन पडटा म्हणून म्हजें आख्खें सैम भितरले भितर दुखीन कळवळटा. जखमी जाल्ल्या मनशावरी शाराच्या रस्त्यांचेर झींट मारून तीं पडटात आनी आपल्या आवयांक तीं मागीत मागीत आसात.
आमकां भूक लागल्या, आमकां तान लागल्या, आपल्या हावयांच्या होड्ड्यार ती प्राण सोडूंक पावल्यांत. जेरुजाल्या मोगाच्या सियोन शारा तुका बुजवण दिवंक कित्या लागीं म्हूण तुका सोर करूं हांव? तुजे सारकें आतां कोण आसा? सोमदिरा येदी व्हड तुजी देसवाट. कोण खंयसरूय मेळत तुजे गावे पिकूंक? तुज्या प्रवाद्यांनी तुका फटकिरी दर्शनां सांगली, आपल्या उतरांनी तांणी तुका फसयली. तुजी वांकडी वाट सोडून जिवीत बदलूंक तुजें खोटेपण स्पश्ट करून तुका दाखयलें ना. तुका परगट केल्ली ही दर्शनां जावन आसली सगळीं फटकिरी. तुजे वाटेन येतात वेतात तितलीं तुका पळोवन ताळयो पेट्टात. जेरुजाल्याचें घट्टान पळोवन फिवण्यो घालून तकल्यो हालयतात. हेंच न्हय तें शार? सुंदरायेन मोदें सुंदरी म्हणटालीं तें हेंच न्हय तें आख्या संवसाराचो अभिमान. सगळे तुजे दुस्मान एकाच तळ्यान तुजेर आड आपलें तोंड उगडटात. ते फिवण्यो घालीत दांत खरखरायतात. ते म्हणटात, आमी तिका गिळ्ळी, होच तो दीस, आमी तेलून रावताल्यांव तो शेकी, तो आमी देखलो. आपणें येवजिल्लें तें सर्वेस्परान केलें, मागां थारायल्लें आनी दिल्लें उतर पाडलें. दोये विणें तुजें निसणटन केलें. तुमच्या शत्रूंचें बळ वाडयलें आनी तुमच्या दुस्मानाक तुमचे विशीं संतोसूंक दिलें. शिहोन शारा सर्वेस्पराक व्हडल्यान उलो मार आनी पिरंगोत राव. रात आनी दीस तुमच्या दोळ्यांतलीं नदी वरी दुकां व्हांवूं दी. विसव तुमकां दिवं नाकात, तुमच्या दोळ्यांक फुरसत दिवं नाकात. उठात, रातच्या वेळार दर एका पारार बोब मारीत राव. सर्वेस्परा मुखार तुजें काळीज उदका वरी वारोय. तुज्या भुरग्यांचो जीव राखचे खातीर तुजे हात ताचे ठांय उबार. कित्याक सगळ्या रस्त्यां नाक्यार तीं भुकेन तळमळटात. चिंतून पळय सर्वेस्परा, कोणाक तरी तुवें हे परी वळवळायल्याय? आपल्याच कुसव्याच्या बाळांक मोयपासान बाळगिल्ल्या भुरग्यांक बायलांनी खावची होय? सर्वेस्पराच्या मंदिरांत याज्ञिकाचो आनी प्रवाद्यांचो प्राण काडूंक पावले. भुरगीं आनी मातारी रस्त्यांचेर दुल्लीत पडलोलीं आसात. म्हजे तरणाटे आनी तरणाटी तलवारीच्या घांसाक सांपडल्यात. तुज्या क्रोधाच्या दिसा तुवें तांकां जिवेशी मारलें. दोये विणें तांचो प्राण काडलाय. चारूय वाटांतल्यान म्हजेर आकांत एका उत्सवाक जाल्ले परी तुवें एकठायले. सर्वेस्पराच्या क्रोधाच्या दिसा कोणाच्यान पळूंक वचूंक न्हय म्हूण जिवो उरूंक जालें ना. हांवें बाळगिल्ल्या आनी वयर काडलोल्या सगळ्या म्हज्या दुस्मानाक नाच केली. आयकल्ल्या उतराक आमच्या काळजांत जागो दिवया आनी फाल्यां परत आमी मेळुया.